आमी झिरो आनी वन सिरीज आमी इन्स्टॉल कर म्हणले, उणेच उणे 3584 टॅक्सीवाले आसात. पूण पळोवपाक गेल्यार इन्स्टॉल जे केला ओन्ली 137, जे बूक केला 513. Okay, booking is not as good as installed. They should have done it earlier, but आमी म्हणटा it is treat is a install, because आज ना फाल्यां इन्स्टॉल करतले. सो कंप्लायन्स जाता only 650. So 2934 are the people who have not followed the High Court directive. आज माझ्या डिपार्टमेंटान म्हाका व्हेरी क्लियरली सांगला, High Court will come down very heavily on us. आमकां ऑल्टरनेटीव ना, कित्याक तांकां ऑल्टरनेटीव ना but to terminate the permits of these taxi people. I am very sorry, people who have not complied the High Court orders have to face action, and I hope at least now the फुडले सिरीज आहा, टू आनी थ्री सिरीज, ते ताबडतोब मिटर इन्स्टॉल करून घेवपाचे. ते फुडें दुसरे सिरीज हें जातले. I am helpless as far as zero and one series is concerned. I am forced to cancel the permits. आनी पयले चार सेंटर आसले, आतां तांकां आमी आठ सेंटर केला, so the ease of going and fixing the meter. दुसरें हांव एक डिस्टिंक्शन सांगता, चडशे टॅक्सीवाले जे खऱ्यांनी पोट भरता आनी ओरिजिनल आमचे गोंयकार आहा, सगळे मिटर बसवले जाय. हे थोडे लिडर जे आसा, अननेसेसरी तांकां मिसगायड करता. हांव तांकां सांगता, पुरो, your game is up. तांकां मिसगायड करनाका. आमकांय तेंची काळजी. आतां जेन्ना टुरिजम पिकअप जातलें, ते तरी आपले लिडरांचे आयकले, तेम करून बसले. गोंयांत तेम म्हण करप म्हणल्यार एक फॅशन कशी, तेमोसपणां करप. कित्याक तेमोसपणां करप? जे डिजिटल मिटर आमी बसयता, आमी सांगिल्लें आमी फ्री दितात, पूण फ्री आमी कशें दिल्ले? 50% जेन्ना इन्स्टॉल करून आफ्टर 3 वीक्स तेणी एप्लाय करपाचें आसलें. एप्लाय करून तांकां 50% तेंच्या एकावंटाक क्रेडीट जाताले आनी मागीर एक वर्स जातकच रिचार्ज करता तेन्ना तांकां उरला ते 50% मेळटले. आतां तेंची म्हणणी आसली, आमचे कडेन पयशे ना, पॅन्डमीक टायम, कशे आमी इतले पयशे भरपाचे? आनिकूय आमी तांकां रिलीफ दिवपा येवजिला. आतां 3 वीक तेणी रावपाचें गरज ना. इन्या इन्स्टॉलेशन जालें, इन्यान एप्लाय केलें, 3 ते 4 दिसां भितर तेंचे एकावंटा 50% क्रेडीट जातले आनी उरला ते 50% मागीर एक वर्सान रिचार्ज करता तेन्ना. 3 रुपया प्रति किलोमीटर टॅक्सीवाल्यांक वाडोवन दिल्यात. अधिसुचोवणी रोखडीच येतली. Last revision was in 2014, तेंचे सांगणी आसली. आज नोटिफिकेशन इश्यू जाता, फाल्यांचे गॅझेटीचेर तें येतलें आनी सांगपाचें, ₹3 per kilometer hike तांकां मेळ्ळलो आसा, all the taxi fellows across the board. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी ओमकार फळारी.